हांव तुमकां थँक्यू म्हणटा, मिडिया थँक्यू म्हणटा, कित्याक म्हाका जायत कॉन्टेक्ट केलो बायट दिवपा लागून. बट सॉरी हांव मातशें बिजी उरलो. आयजूय हांव पेन्शन वचपा आसलो आनी जायते अर्जंटली म्हाका आपयलो, तेका लागून हांव हिंग पावलो. हें कितें जालें तें सगळें आख्खें पोल्युशना लागून. लास्ट वर्साचो हांवें जो व्हिडियो काडलेलो आनी हांवें सांगलेलें ती पोय हाडटाय ती तितून आमोनिया ट्रेस मेळ्ळे म्हणून. जरी तर गेल्या वर्सा जरी तर हो आमी स्टेप घेयलोलो सगळ्यांनी एकठांय जायन, हे आयज नुस्त्या मरपा न्हू. बट थिंग कितें जालां, थिंग थोडे कारणां लागून पॉलिटिक्स हेडले, सगळे हेडोन सगळे काबार केले. सो आतां रिपेंट जायन फायदो ना. पयलीं सद्या हांव ऑर्बिलाकू थँक्यू म्हणटा, कित्याक तेणें देवान दाखयलें. हे फाटी तुमच्या तोंडांनी तुमी उलयन लोकांक सांगलें बाबा थिंगा आमोनिया ट्रेसीस मेळटाय आनी नुस्त्या मरता म्हूण. लास्ट इयर हांवें सांगलोलें लोकांक, बट म्हाका फोटींग म्हूण म्हाका खुशी काडलो सगळ्यांनी. बट एनीवेज वील मूव फॉवर्ड. आतां ऑर्बिल बाब हांव तुका कितें सांगूंक सोदता जाणा, तूं नुस्त्या मेल ते आमोनिया गॅस आमोनिया उदका येता म्हूण आमकां सगळें खबर आहा. बट तेच फॅक्ट तुवें दाखोवं ना, कोणे तुका खबर नावूय आसतलें. हांव कोणाक क्रिटिसायज करना. आतां तेच फॅक्ट येवपाकू हिंगा 2 पायप सोडलो आहाय. एक पायपाचो हिंग वयरसो सोडलो आहा आनी ते सारके कॉन्क्रिटान बांदून सारके दर्या मोत गेलो आहा. आनी दुसरे पायप आमचे ते सायडी भाटांतल्या देंवन येता, ते अंडरग्रावंड आहा. तेजो तर जेसीबीन मातशें फोडल्या न्हू जाल्यार ते पायप दिसती पडटले. आतां हांव नाका ही कंपनी हे बारीक लोकांक कितें करूं सोदितली. हो बारीक लोक आख्खो ट्रेडिशनल फिशरमॅन तो धाकटी घर बांदून आपणाक गेलो दिसपटो काडटाय. आतां तरी आमचे भाव लंडना पावोन मातशें वयर सरताय आमी, बट आमी सगळे जियेताले आख्खे नुस्त्या हेजेर. सो ही पायप आहा सगळी सारकी दर्या हितून मोद आहाय बरी. म्हाका दिसता एक 500 मिटर्स वो एटलिस्ट 300 मिटर्स तरी पयस आसतले. वयर सद्या पोल्युशन जाता ते सारके 110%. आनी लास्ट टायम हांवें रिपोर्ट उदका सॅम्पल घेवन रिपोर्ट काडलेलो की आमोनिया ट्रेसीस आहाय म्हणून. बट म्हाजी फकाण केली कोणें, ते म्हणूंक लागले बाबा कितें नुस्त्या कितें ब्रेकफास्ट खावपा वयर येता आनी सकयल वयता. हांव ती कोणाकू क्रिटिसायज करना की जालें तें जालें, बट हे मुखार सरया. आतां हांव कितें म्हणटा, हे आतां आमी सोल्युशन काडटो कितें करून. कंपनी न्हू आमचे गरीब जो लोक हिंग आसा ते लुकसाण जाला सगळ्याक. कंपल्सेट करपाकू पडटलें फर्स्ट ऑफ ऑल, बिकॉज पोल्युशना लागून नुस्तें आयल्या येयना. नुस्त्याक कितू किलोमिटर पयस रावता, कित्याक ते मिक्स दर्यो व्हडलो ते मिक्स अमके कडेन जाता, अमके मिटर्सा जाता. ते मिक्स नुस्तें आयल्या पावलें म्हणटा तें नुस्तें मोत्ता. वर्सा न्हू सदां मोत्ता नुस्तें. हे फकत वर्सा दाखयलें तुमकां. ओके, सो ही जी हिस्ट्री जायती आहा हें सांगता म्हणल्यार हे कंपनीची. हे कंपनी न्हू जेन्ना स्टार्ट केलोली तेन्ना ही पायप बांदलोली तेन्ना हो आख्खोच आमोनिया बेल्ल्या म्हणटा आमगे सायडी गांव आहा थिंग देंवन लोकांगे शेतां लोकांगे बांयो सगळ्यो पेड्यो जाल्ल्यो. तेन्ना हेजे जुवारीन कंपनीन ताका कंपल्सेट केलोलें कितें पायपलायन दिली सगळ्या उदकाच्यो. आनी जे बायल्यो शेतां काम करताले तेजे पांयां व्हड येताले. लास्ट इयरूय सांगलो हांवें थिंगा जेन्ना पोय क्रॉस करता तेन्ना मुगे मामी पांयां व्हड येयले म्हूण. हेच ते तुमी होकाण केल्ली सगळीं लोकां एकठांय आयकून. बट हांव तुमकां कितें सांगूंक सोदता ते फॅक्ट. आज जरी तर आमी दोगांय बाराबोब रावलोले सोल्युशन काण हें बंद करूं जातालें. सो हांव मागता सगळ्या कडेन हें कितें आहा तें सोल्युशन काण बंद करुया. कित्याक हें तुमचेंय पोट तशें आमचेंय पोट. तूं पॉलिटिक्स कोन्न नाकाय, डिवायड एंड रूल कोन्न नाकाय. दुसरें सांगता हॉलेन्स सिमोन्सा सांगता बाबा तूं गेले ते फाटी थिंग ब्लास्ट जालो तेन्ना 3 जाण मेलोले. तूं रोकडो येयन थिंगा स्टेप घेयलो तुवें. हांव तुका थँक्यू म्हणटा. तेच भाशेन तूं हिंगाय स्टेप घेवपा जाल्लोलें. तूं व्हडलो फिशरमॅन कम्युनिटीचो व्हडलो हेड सेक्रेटरी. तूं आम तरी बारीक लोक. तूं तरी पसून येयनासतना तुवें काँग्रेसा ट्रेजररा धाडली हिंगा. बाबा तुका हांव मागता हिंगा मातशें लक्ष घाल. हे पॉलिटिक्स तुगेलें बंद कर. डिवायड एंड रूल कोन्न नाका. ऑलरेडी तुवें आमगे गांव डिवायड एंड रूल केलो आहा सारको. सो हांव हेजे वयल्यान कांय उलोवपा सोदना. हांव कितें म्हणूंक सोदता, हे कितें पायप आहाय ती बंद करची. 1,20,000 1.5 लाख पडटा आनी नेट ते वाऱ्याचे न्हू येता. हे पायप बरे भायर आसा. ओके, हांव पडपा लागून बरें पयस मारताय नेट. पडपा लागून बरें पयस मारताय नेट. बट कितें जाता वाऱ्याचे पायप घुसपता आनी कांय करूंक मेळना तिका. आतां तिमी नुस्त्या देखून आमी येता जेन्ना ताल्ली येता जायते नुस्तें येता रापूण देखून मारूंक मेळना. कित्याक तिंगा पायप आहा. रापूण मारतो जाल्यार बरें पयस मारूंक पडटा. सो कितले फाटी कितले जाणांगे पायपा बंद तिंगा हें जालो आहा, प्रॉब्लम जालो आहा. आनी हें सारकें डेंजरस हें आमोनिया म्हणटाय तें मुखार आमगेले पिळगे धाकटी पिळगी ना तें काबार करतले. ते कितें आप स्टेप घेयना जाल्यार
थिंगा बायलो ज्यो नुस्त्या घे न्हू वयर बिल्ला वयताय विकपाक ही जुवारेन गेट घालून बंद केलो आहा पायप. सो हांव शिटकावणी दिता जुवारे एग्रोकॅमिकल. आतां ती एग्रोकॅमिकल ना दुसऱ्यान टेक ओवर केलो आहा बट हांव शिटकावणी दिता. चोय आतां आमी अर्जंट आल्या म्हूण झप भुरगीं कलेक्ट करून आमी हाडले. आमचे आनीकूय भुरगीं आहाय हे मातशे मुखार वयतले. आतां हांवें लेटर केलो आहा MLA लेटर केला पॉल्युशन बोर्डाक केला आनी CMाकूय लेटर केलो आहा हेजेर ताबडतोब कारवाई जावची म्हणून. सो हांव मागता सगल्या कडेन सगळे एकवटार रावन हे सोल्युशन काबार करया. एक मागलो आमी बरें पायपा पोवन मागू पिकलो सो आमकां आतां कोण कॉम्पन्सेट करतलो हे डॅमेजीकू. समन हॅज टू टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी नो. आतां कितें सोल्युशन तुजें कितें म्हणणें आतां कोणा बी वयतलें डॅमेज कितें दाखोवपा ताका कोणी तरी कॉम्पन्सेट करूं जाय न्हू. आतां ऑथॉरिटी कोण पायप घाले ती न्हू सॉरी न्हू दे हॅव टू स्टेप अप न्हू फॉरवर्ड एंड कॉम्पन्सेट मी न्हू फॉर द लॉस दॅट हॅज बीन डन टू माय नेट. पायप सारके वयतो ना तुजे आनी तेजेर उदक सुद्दां तें आनी हें तेणी कॉन्क्रिटान बांदून गेला हें एक पायप आनी थिंग आनी एक पायप आहा बरी तुल्यान तें उदक सुट्टाय कंपनी सुट्टा पॉल्युशनाचें आनी तें सोडलें म्हणटकीर मागीर नुस्तें मरता. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.